फोंडेच्या वार्ताहराक हांव खूब तेंपान मेळटा. शिगम्याच्यो आनी होळयेच्यो सगळ्यांक मना पासून शुभेच्छा व्यक्त करता, फोंडेच्या तशेंच गोंयच्या लोकांक. आनी कोविड हो पयलो एकूच विशय घेवन तुमच्या मुखार येता. सबंद भारतांत कोविड दुसरी वेव चालू जाली आनी ही वेव इतली फास्ट आसा की ऑन एन एवरेज कितलेशेच शहरांत ताजो जो प्रसार जाला तो जवळ जवळ 400% एंड अबव आसा. खुद्द मुंबय वाठारांत म्हणजे महाराष्ट्रांत इट इज मोर दॅन 500. आनी हे क्लियर कट स्ट्रेट म्हणजे पंतप्रधानानूच मान्य केल्लें आसा. आनी त्या खातीर प्रत्येकान आपली जिम्मेदारी दवरून हेचेर मात करपाक मुखार येवपाक जाय. पूण त्याच बरोबर सरकाराचें कर्तव्य आसा प्रत्येक गोश्ट जी लोकांक दिवपाक जाय ती दिवपाक जाय. सरकारान आजून पसून कडक SOP तयार केल्ली ना. सरकारान नरोवपाक पुंजरोवा केला, 144 कलम लायला आनी सरकार सांगता शिगम्याक, पुजो, लग्नाक किंवा इतर ज्यो सार्वजनीक गोश्टी आसा ताका हें ना. ह्याका अर्थ ना. कालच्या एका दिसा 200 केजीस आयल्या. इफ यू कन्सिडर 5 आज आनी फाल्यां त्यो 1000 जावंक शकता आनी ह्याची जिम्मेदारी सरकाराचेर येतली. हांवें स्पश्टपणान एसेंब्लींत कॉलिंग अटेन्शन काडिल्लें आनी तें कॉलिंग अटेन्शन अशें आशिल्लें, फियर एंड एप्रहेन्शन एमॉंग द पीपल ऑफ स्टेट ऑन सेकंड वेव ऑफ COVID-19 pandemic and failure on the part of the government in issuing clear-cut SOPs in that regards, implementing and enforcing the same in letter and spirit for various functions, religious ceremony, local jatra, shigmotsav, school, colleges, weekly bazaars and feasts, etc., including non-executing of sanitization at hotspots by government machinery. On the contrary, threatening the local building owners, societies and such other social workers and organizations helping out the common people to carry on such activities purely on humanitarian ground and in public interest at large. हे जे एप्रहेन्शन एंड फियर म्हटलं हांवें ते कोविड पसरपा लागल्या कारणान जे रिलिजियस सेरेमनी आसा, वेरियस फंक्शन आसा, स्पोर्ट्स एक्टिविटीज आसा, लोकल जत्रा, फिस्ट, शिगमोत्सव, स्कूल, कॉलेजीस, विकली बाजार ह्यातून सगळे कडेन पसरूं शकता. परत रेव पार्टीज आसा, डान्स आसा आनी समुद्र किनाऱ्यार जी गर्दी जाता ती जर पळोवन लोकांची धडकी भरल्या आनी हो जो प्रसार आसा तो बेगिनात बेगीन गोंयांत जावंक शकता. आनी ह्या खातीर कडक SOP गव्हर्मेंटान काडपाक जाय. आज आमी एअरपोर्टार पळयता, रेल्वे स्टेशनार पळयता, बस स्टँडार पळयता, लोक मास्क घालना. जे कितें भायल्यान लोक येतात तांचेर जिम्मेदारी कोणाचीच ना. तांकां वेगळी SOP करपाक जाय आशिल्ली ती केल्ली ना. आनी अशा परिस्थितींत गव्हर्मेंट इलेक्शनाय घेता. हे सगळें पळयले नंतर म्हाका दिसता की परत एकदा कोविड सगळे गोंयांत गव्हर्मेंटाच्या नकारात्मक धोरणाक लागून, मागीर ते मुख्यमंत्री आसूं किंवा हेल्थ मिनिस्टर आसूं, नकारात्मक धोरणाक लागून हें सगळें. कालूच तुमी आयकलां की कॅसिनोच्या हातूंत कोविड पसरलो म्हणून, पूण एक्शन थंयच उरली. रिएक्शन भरपूर येता पूण त्याचेर एक्शन जायना. आनी हाजे वयल्यान एक सिद्ध जाता की गव्हर्मेंट आपल्या जाय तें करता. आनी त्याच खातीर जेन्ना लोक काम करता तांकां आडोवपाचें काम कशें गव्हर्मेंट करता हें आमकां पयर प्रभुनगर फोंडा हांगा पळोवन चुकलां. कारण आमचो डॉक्टर केतन भाटीकार गेली कित्येक वर्सभर जाले सॅनिटायज करीत आसता. खंयच्याच डेप्युटी कलेक्टरान किंवा पोलीस इन्स्पेक्टरान ताका आडोवपाचो प्रयत्न करून आज बसून. आनी SOPतूय तशें कांय सांगूना तुमी ते तुमच्या घरा सॅनिटायझेशन तुम्ही करचें किंवा न्हय हें सांगूना. जेन्ना बिल्डींग ओनर्स किंवा सोसायटीवाले आपयतात तेन्ना प्रामाणीक
जो कार्यकर्ता आसा मागीर तो खंयच्याय पक्षाचो आसूं, एमजीचो आसूं, बीजेपीचो आसूं, काँग्रेसचो आसूं, एनसीपीचो आसूं, कोणाचोय आसूं, तातूंत म्हाका देणे घेणें ना. पूण तो जर काम करता ताका आडोवप आनी तेय बी डेप्युटी कलेक्टरान वचून एका जी बायल मनीस आसा त्या बायल मनीस मनशेक विचारप हें कितपत बरोबर हें लोकांनी ठरोवपाची आवश्यकता आसा. आनी हांव मुख्यमंत्र्याक शिटकावणी दिवंक शकता, जे मनीस मना पासून काम करपाक मुखार सरल्या अशें कोवीड हेतून तांकां ताणें सहकार्य करचें, आडोवचें न्हय. कारण गव्हर्मेंट इज टोटली फेल्युअर जायत आसा आनी आजून SOP स्ट्रिक्ट SOP न काडिल्ल्या कारणान म्हाका तरी मुखार भंय दिसपाक लागला. कारण आमचें जें गोंय आसा तें ट्युरिस्टीक इम्पॉर्टन्स आसा आनी ह्या दिसान जे ट्युरिस्ट गोंया येता ते जर पळयत जाल्यार कोविडाचो प्रसार जावपाक वेळ लागतलो ना. त्या खातीर हांव गव्हर्मेंटाक आतांच शिटकावणी दिता, रातच्यो जर बंधन हाडपाक जाय, रातच्यो ज्यो पार्ट्यो चलता, रातचे जे उत्सव चलता, रातच्यो ज्यो सेरेमनीज चलता, रातच्यो जे बाजार किंवा इतर गोष्टी ज्या ज्या कडेन चलता आनी ताका योग्य डिस्टन्सींग ना, मास्क ना, हें जर जाता जाल्यार तें बंद जावपाकूच जाय. जशें काल हांव अहमदाबादात आशिल्लो, गुजरातांत आशिल्लो. गुजरातांत म्हाका अशें दिसून आयलें की आफ्टर 7 एवरीथींग इज क्लोज. आतां गुजरातांत फैलाव ना जाल्यार हें जर गुजरातांत जाता जाल्यार वाय नॉट इन गोवा, हो म्हजो प्रश्न आसा. आनी ताचें आन्सर ताणें दिवचें. परत इलेक्शन आतां चालू आसा, म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन चालू आसा, तातूंतूय सगळ्यांनी कॅर घेवपाची आवश्यकता आसा. आनी त्या खातीरूच कोवीड प्रसाराचे पयलीं ह्यो सगळ्यो गोश्टी कंट्रोलार हाडप हें गव्हर्मेंटाचें काम आसा. तांणी आजूच 45 वर्सां पयले लोकांक जो डोस आसा तो आयच्यान चालू केल्लो आसा. म्हज्या लोकांक नम्र विनंती की 45 वयल्या लोकांनी बेगिनात बेगीन हो डोस घेवचो आनी आपलें जिवन सेफ करचें, आपलें घरचें जिवन सेफ करचें. आनी त्या नंतर जेन्ना जेन्ना SOP नवे नवे येता त्या प्रमाणे वागचें. तुमकां दिसता की हितून सरकाराक खंय तरी फायदो आसा काय? रातच्यो रेव पार्टी चालू आसा, बिचांचेर लोक जमलेले एक म्हणजे सरकाराक भिता रेवेन्यू कमी जायत म्हणून, जो फाटल्या फावटी इफेक्ट जाला तसो म्हणून जायत. आनी इलेक्शन इयर आशिल्ल्या कारणान हो प्रश्नाक लागून सरकारांतले मंत्री आनी मुख्यमंत्री भिता अशें आमकां दिसता. पूण हो भंय तांचो लोकांक काबार करपाक कारणीभूत जातलो अशें म्हाका दिसता. आनी त्या खातीर योग्य निर्णय जसो गुजरातान घेतला, त्यानंतर बाकीच्या राज्यांनी घेतला, बरे ज्या कडेन तो फैलाव ना अशा राज्यांनी घेतला, थंय करपाची आवश्यकता आसा. महाराष्ट्रांत परिस्थिती सारकी बिकट आसा, कर्नाटकांत परिस्थिती बिकट आसा, केरळांत परिस्थिती बिकट आसा. जे आमकां तेंकून राज्य आसा ते तिनूय राज्यांत अत्यंत बिकट परिस्थिती आसा. कालच्या टायम्स ऑफ इंडिया तुम्ही जर पळयत त्यांनी ग्राफ दिला आनी टायम्स ऑफ इंडियान जो ग्राफ दिला तसोच ग्राफ सबंद मिडियांत आसा, सेंट्रल आमचे नॅशनल लेवल मिडियान. आनी हो ग्राफ जर पळयत इट हॅज इन लास्ट 10 days फ्रॉम 0 to 250, 260, 280% रायज जाला, तो 500% रायज जाला. हेच्या वयल्यान एक सिद्ध जाता की पंजाब सारक्या 400% रायज जाला. हेच्या वयल्यान एक सिद्ध जाता कोवीड कमी जायना, कोवीड वाडत आसा आनी ताची जबाबदारी सरकाराची आसा. रावतले नमस्कार. तुमकां खबर आसा गोवा लेजिस्लेटिव्ह एसेंब्लीचें काम 24 तारखेक चालू जाल्लें आनी 16 एप्रिलाक तें सोंपपाचें आशिल्लें. आनी ह्या एसेंब्लींत आमी भरपूर इश्यू मांडिल्ले, स्पेशली हांवें तर मागीर तो फिशरीज डिपार्टमेंट आसूं, शेतकऱ्याचो आसूं, संजीवनी साखर कारखानो आसूं, तरमार प्रोजेक्ट आसूं, कोल प्रोजेक्ट आसूं, हे सगळे विशय वेगवेगळे तरेन हांवें मांडपाचो प्रयत्न केलो. तातूंत 2-3 गोश्टी हांवें मांडल्योय बी, पूण ताका आन्सरूय म्हाका अजून पसून मेळूना. 2 पॉलिनेशनां म्हजी आयली, तेंय येवना. पूण अकस्मात पळय BSc मिटिंगां पयली आनी BSc मिटिंगाचें थारलें की जें पत्र आमी 24 तारखे पयलीं BSc मिटिंगेक दिल्लें तें
जे इलेक्शन आसा 5 म्युनिसिपालिटीचें तें डिक्लेअर जाल्या कारणान कोड ऑफ कंडक्ट दाखयल्ल्या कारणान जे बजेट फुडलें आसा तें घेवचें न्हय, नव्यो स्किम्स डिक्लेअर करच्यो न्हय आनी त्या खातीर आमी असेंब्ली ह्या टायमार कर्टेल करचें आनी तशीच ती फुडें 19 जुलय करची आनी त्या प्रमाण PSC घेतले. त्यानंतर असेंब्लीत ते डिक्लेअर केलें आनी 19 जुलय पर्यंत आमची ती असेंब्ली मुखार गेली. आतां प्रोजेक्ट जे आसा ते व्हेरी इम्पॉर्टंट प्रोजेक्ट्स आसा जाचेर आमी विशय काडिल्ले तेय इम्पॉर्टंट आसा. आतां हे विशय कितें हे हांव तुमकां थोडक्यात सांगता. कारण 6 म्हयन्याचो 4 आनी 2 5 आनी 2 अशें 7 म्हयन्याचो वोट ऑफ अकाउंट सरकारान घेतला. 7 म्हयन्याचो वोट ऑफ अकाउंट म्हणजे बजेट जर आमचे 27,000 आसा जाल्यार 70% ऑफ द ते 7 म्हयने म्हणजे जवळ जवळ 50% धरुया आमी 70% धरले म्हणजे 13,000 कोटी रुपया सरकाराक 6 म्हयन्यांत वापरपाक मेळटा असो हिशोब आसता. आतां 13,000 कोटीचे तुमी घेतले. तुमची प्रगती ऑफ 2021 वस्ट आसा. हांव वस्ट म्हणटा. तुमकां हें बजेट आतां जर तीच परिस्थिती तुमी सांगलें 2020-21 तें रॉंग आसा म्हणून 2019-20 जावंक तेंय रॉंग आसा म्हणून सांगलें. आनी म्हाका सांगपाक की येता हांवें थोडे डिपार्टमेंट घेतल्या तुमकां चड नाका म्हणून. पयलीं म्हणजे पयलो डिपार्टमेंट हांव घेता जे हे जे डिपार्टमेंट हांवें घेतल्या ते फक्त जातून लोक गरीब लोक आसा, सर्वसामान्य मनीस आसा जांकां आपलें कितेंय काम करपाक मामलेदार सारक्या म्युनिसिपालिटी पंचायत अशे लेवलाक वचचें पडटा. विमेन एंड चायल्ड, ST, सोशल वेलफेअर, सिव्हिल सप्लाय, ट्रान्सपोर्ट, फिशरीज, हेल्थ सर्वीस, GVMC, WRD म्हणजे शेतकऱ्यांक उदार दिता ते अशेंच हांवें हे डिपार्टमेंट घेतल्या. तांची जर परिस्थिती पळयत जाल्यार तुमी ह्या गव्हर्मेंटाचो ग्राफ एक्झिक्युशन आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट इन्क्लुडींग रेव्हेन्यू एंड कॅपिटल एक सुद्दां डिपार्टमेंटात पयलीं म्हणजे हांणी 75% 19-20 75% काम करूं ना रेव्हेन्यू एज वेल एज ह्यातूंत. आनी म्हाका खूब वायट दिसता कारण आतां जे बजेट मारला ते 26,000 कोटी मारला. 26 काय 27 मे बी हांव एक्झॅक्ट सांगूंक शकना म्हाका याद ना ते आतां. पूण फाटलें जे बजेट आसा नॉट इवन 50%. आतां पळया हांव पयलो घेता हांव म्युनिसिपालिटीचो पर्संटेज एक्सपेंडिचर 19-20 आसा तो रेव्हेन्यू 47% आणि कॅपिटल एक्सपेंडिचर इज 5.17%. 5% while as 20-21 रेव्हेन्यू 23% आणि कॅपिटल कितलो आहा 10.22. कॅपिटल म्हणजे कितें? कॅपिटल म्हणजे डे टू डे आमकां जी कामां आसा ती करपाक जाय. रेव्हेन्यू म्हणजे कितें? जो पगार आसा लोकांचो तो आमी रेव्हेन्यूंतल्यान घालता म्हणजे स्टाफाचो. आणि कॅपिटल जो आसा तो आमचो एक्झिक्युशन ऑफ वर्क. एक्झिक्युशन ऑफ वर्कूच करूं जाता न्ही 10% 10.22 म्युनिसिपालिटी म्हणजे फोंडेची म्युनिसिपालिटी आसूं कोणी आणि जर रेव्हेन्यू आसा पळय तो पगार तांचो 23.25 तो सुद्दां पगार सारको घालता. अशी परिस्थिती आहा. त्यानंतर WRD कम टू WRD हे 50% कॅपिटलाक आणि 19-20 आणि रेव्हेन्यू 68 while as आतां रेव्हेन्यू जाल्ली ना 8.77 पूर्वीच्या वर्साचे म्हणजे 20-21 8.77% एक्झिक्युशन ऑफ मेजर वर्क 0 म्हणजे ऑलमोस्ट बिलो 10. देन गोवा मेडिकल कॉलेज जे सर्वसामान्य मनीस जो ह्या कॉलेजींत वता ट्रिटमेंटा खातीर ताजो कॅपिटल एक्सपेंडिचर 26% आणि रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर ह्या वर्साचो 81% ह्या वर्साचो. फाटल्या वर्सा कोवीड नासतना 45% आणि
85%, 45% कॅपिटल, 85% रेव्हेन्यू. आता दुसरी हेल्थ सर्वीस जे आमचे आता फोंडेचे ID हॉस्पिटल आसा, उसगांवचे हॉस्पिटल आसा, ताजो एक्सपेंडिचर पळया. आता आमकां फोंडे कितलेशेच कमी आसा, पूण ते आमी करूंक शकना कारण तांचे कडेन पयशेच ना. बजेटाक पयशे दाखयल्या, पयशे नाशिल्ल्या कारणान ही तांची परिस्थिती. आता जे हेल्थ सर्वीस आसा, अंदूचो कॅपिटल जो आसा तो 25% आणि रेव्हेन्यू आसा तो 62%. एक सुद्धा 100% नाही दिलं, 75% नाही, 100 सोडूनच द्या. गेल्या वर्साचो 37.53 अंदूचो कॅपिटल आणि रेव्हेन्यू 71%. गेल्या वर्सा तेच अंदू त्यांनी पॅन्डेमीक म्हणटा ते पोरू कितें आशिल्लें. देन कम्स टू फिशरीज. व्हेरी इम्पॉर्टंट, कारण बारीक मनीस हातूंत आसा फिशरमॅन. फिशरमॅनाचो कॅपिटल एक्सपेंडिचर आसा पळय अंदूचो, विल यू बिलीव इट इज झिरो. इट इज झिरो. टुडेज इट इज झिरो. आणि रेव्हेन्यू आसा तो 37%. हे जालें 2021. पोरूचो कॅपिटल पळया, पोरूचो कॅपिटल तांचो 0.31%. म्हणजे दे फेल टू डिलिव्हर. फिशरीज डिपार्टमेंट फेल टू डिलिव्हर. आणि 0.31, 37.0 रेव्हेन्यू. इमेजीन करा हे तांचें काम. देन कम्स टू एग्रीकल्चर. ह्यातून सामको गरिबांतलो गरीब मनीस ह्या डिपार्टमेंटान येता. ह्या डिपार्टमेंटान जेन्ना आमी उलयता आसतना आमी म्हणटा शेतकरी हो ह्या देशाचो कोण. आतां थंय पळया अंदूचे जो एक्सपेंडिचर आसा कॅपिटलाक तो 7.94%. 7.94% इन एग्रीकल्चर. देन कम्स टू कॅपिटल इन एग्रीकल्चर. देन रेव्हेन्यू 38.29 ह्या वर्साचो. परत कॅपिटल फाटल्या वर्साचो 37.64. म्हणजे फाटले पॅन्डेमीक नाशिल्लें न्ही तरी 37% आणि रेव्हेन्यू 62.4. हाजे वयल्यान दोन गोष्टी मुख्यमंत्र्यान हाचे आन्सर दिवपाक जाय की तुमचे मंत्री काम करना काय तुमचे कडेन पयशे ना म्हणून तुमी काम करना. हे दोनूच गोष्टी जावं शकता. एक तर मंत्री काम करना म्हणून जाता किंवा पयशे ना म्हणून तुमचें कांय करना. देन कम्स टू ट्रान्सपोर्ट. ट्रान्सपोर्ट एक्ट लाय म्हणून हांव परत सांगलां. ते प्रश्न आसात ते मागीर तुमकां. ट्रान्सपोर्टाचो जो अंदूचो कॅपिटल एक्सपेंडिचर आसा तो 19%. पळया एक सुद्दां अजून 25 वयर वचूना अंदूचो. रेव्हेन्यू आसा तो 61%. देन पोरूचो ट्रान्सपोर्ट इज 10.85% कॅपिटल आणि 76% इज रेव्हेन्यू. Then comes to Panchayat.